भलायकी मंत्री भाजपाचो कार्यकर्तो आसून वाळपयत भाजपाच्या प्रचाराक बरो नेट आसा. पोटवेंचणुकांत भाजपाच्या उमेदवाराक बरो प्रतिसाद मेळटलो म्हण विश्वास राज्यसभा खासदार विनय तेंडुलकरान उक्तायला. आयडेक्स गोवा खातीर वाळपयच्यान निलेश परवार. आनी हांगसल्ल्यान आमचो उमेदवार मी डिक्लेर केलो, फॉर्म भरले, प्रचाराक सुरवात केली आनी ह्या हितूंतल्यान घरून घर तांचो प्रचार चालू आसा आनी एकदम रिस्पॉन्स बरो मेळटा. काही ठिकाणी अपप्रचारूच चालला की भारतीय जनता पक्षा बरोबर पयलींचे कार्यकर्ते ना, थोडे म्हणटात ते आसा जाल्यार नवीन येतले ना जाल्ले, हितूर कांयच ना. आमकां हांगा पळोवपाक मेळटा की जुने नवीन सगळे कार्यकर्ते एकमेकांच्या खांद्याक खांदो लावन काम करतात आनी वाळपय भितर आमकां एक वेगळ्या स्टायलीन निवडून येवपाचें आसा. कारण पयले फावट म्हाका दिसता वाळपय भितर इतिहास घडटलो की खंयच्याच उमेदवारान हेजे पयली निवडणुकेक आघाडी घेवना आनी मतां घेवना असो विक्रम जातलो, प्रस्थापीत जातलो आनी तो मोडलो जाल्यार आमचोच उमेदवार पडूंक शकतलो अशी परिस्थिती आसा. मुख्यमंत्री हेच आमचे स्टार सगळे गोंयचे जनतेचे आसा. कितलेच मुख्यमंत्र्यांचे संबंध पंचायती भितर दौरो जातलो आनी सादारण 19 आनी 20 अशे दोन दीस मुख्यमंत्री दौरो करतले. आमी आजची जी प्रेस कॉन्फरन्स आमचे मान्य प्रदेश अध्यक्ष आनी राज्यसभा खासदार विनय तेंडुलकर आनी बाकीचे, कारण बऱ्याचसो जो अप्रचार जो चलता बरेचशे जे आमचे ओपोनंट जे उमेदवार आसात रॉय नायक ताका स्वताक उलोवपाक येना, पण तेंचे वडील रवी नायक फोंडेचे आमदार हे तशे अप्रचार करपाक नंबर वन आनी त्यामुळे लोकांक उगीच कितें तरी अफवा उठोवपाचें काम हे मोठ्या प्रमाणांत करतात. आज तुम्ही आमच्या बरोबर पळयले आसतले की भारतीय जनता पार्टीचे हांगले सगळे प्रमुख कार्यकर्ते आनी विश्वजीत राणेंचे स्वताचे कार्यकर्ते, ते काँग्रेस अशें म्हणिना, हांगा तुम्ही तेंचे कडेन प्रस्न विचारपाक शकतात जे सगळ्या जाणांनी भारतीय जनता पार्टीत प्रवेश केल्लो आसा. मागीर वाळपयची नगराध्यक्ष आसत, नगरगाव पंचायत सरपंच आसत, सावर्डे सरपंच आसत, कोतडे सरपंच आसत, उसगाव सरपंच आसत, ह्या सगळ्या बुळेली सरपंच आसत, ह्या सगळ्या सरपंच